नमस्कार. माझे नाव यतीश देवू म्हादळेकर. आम्ही मुनावाडा मोर्जी हांगर आमची गणपतीची चित्रशाळा आसा आणि ह्या शाळेक जवळ जवळ 80 वर्सां जावन गेल्ली आसा. म्हणजे ही आमचे पप्पा आसा त्यांच्या मामा गेल्या आज्याची शाळा ही. ते पप्पाच्या मामा गेल्या आज्यान त्यांचें नांव आसा सीताराम गणेश शेटगांवकर. यांच्यानी ही शाळा सुरू केल्ली. त्याच्यानंतर आमच्या पप्पान ती फुडें चलयली आणि आता पप्पा वांगडा आमी पप्पाक आमच्या मदत करता. आमच्या शाळेन जवळ जवळ 35 ते 40 सुमार गणपती आसा आणि दर वर्सा आमची मुर्ती वाडत आसा. म्हणजे कशें 35 आसले, मागीर एक 2-4 वाडले, परत वाडले. सो आतां जवळ जवळ संख्या 40 एक गणपती आमी करता. कामगार असतात का? आमचे कामगार भायले अशे कोण ना, पण आमचे आमीच पप्पा, म्हाजो भाव आणि हांव. आणि आतां आमचे धाकटे बाय ते मातशे घरी ब्रश घेतात. ते आपूण म्हणून तेका आनी सांगपाची गरज पडना, ते आपूण म्हणून करता. दोळे रेखपाचें काम तूच करता? हय, रेखणीचें काम सद्या हांवूच करता. म्हणजे हांवें फायन आर्ट्स केला, म्हणजे गोवा कॉलेज ऑफ फायन आर्ट वयर पणजे आल्तीन आसा थंय. 2014 हांव पास आवट. तेन्नाच्यान रेखणीचें काम हें हांवूच करता आतां. तुमकां सांगपाचें जालें जाल्यार ही आमी आमच्या शाळेन आतां एक खास मुर्ती, म्हणजे एक प्रयत्न म्हणून आमी बालाजी रुपी एक मुर्ती तयार केल्ली आसा आणि साचो कमीत कमी वापरून बाकी सगळे आमी हे हातचे केल्ले आसा. आतां तुमी पळयतात मुकूट सुद्दां हो सगळो हातीन केल्लो आसा. मुकुटाची डिजायन, त्याच प्रमाणे हे हांगा वयले तेचे अलंकार, जे वस्ती आसात, हो जो व्हडलो हार आसा, हातांतलीं शस्त्रां आसा, परत हांगर जी शस्त्रां आसा तेची सगळी कंप्लिटली साचो न वापरता हातीन केल्ली आसा. आणि आतां कशें आसा, चवथ लागीं येयल्या, थोडें काम अजून फिनिशींग काम बाकी आसा गणपतीचें. आतां कोण कोण थोडे भुरगे किंवा आनी कोण आपल्या शाळेन भेट दिवपाक येता पळया, ते कशें अशें कितें तरी नीव पळयलें की आकर्शीत जाता. सो मागीर तांकां उत्सुकता जाता कोणाची कशी कितें तुमी कशी केल्या. तर जवळ जवळ ही 3-3.5 फुटी मुर्ती आसा.